बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30:4 वोळ. Psalm 34 verse 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. वैमगचनो आमचो देव आमचे सवय सदांच आसा. प्रदीक आमच्या कश्टांत केदळा आमकां ताची गरज आदारक जाय त्या वेळार तो लागींच आसा. तर ह्या समयाक आमच्या सक्रामेंतान ह्या घडये आमी स्वागत करया. आमचे सवय आसूं आमकां कृपा आदार दिवंक तो हजार जाता. तर दिंबिगान कारादान मान आनी महिमा आमी दिवया. गावया आमी गीत A21 पेज 30. नमो नमो सुडवंदराज. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदरा, सक्रामेता तामकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदरा, सक्रामेता तामकां रक्षा. आमचो समय आमचे सवयच आसा. सक्रामेंतान आमचे खातीर तो राखून आसा. ताका आमी लागीं सरों, ताका आमी आराधन करतना मान करतना आमकां कृपेन बरोवन धैर्यान बरोवन आमकां मुसोवंक तो तयार आसा. लागीं सरया, ताका आमी आराधन मान आनी महिमा दिवया. जिणयेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या, तुजे तोंड बुजवून आशेवणांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळो तू ये, तुजे कृपेचे धेन्या भंडार घेवन ये. नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनाशा. नमो नमो सुडवंदरा, नमो नमो सुडवंदरा, सक्रामेंतान आमकां रक्षा. सक्रामेता तामकां रक्षा. पळय समय आमकां राखून आसा, कृपेन भरून आसा. ताका लागीं सरतले आमकां, उलो मारतले आमकां, आराधन करचे आमकां सदांच तो कृपा आदार दिवंक तयार आसा. आमकां आमची एक कश्ट, आमची खंत बेजाराय सगळी खान्न आमकां कृपेन बरोवन ते सगळें बेसांवां बरीत करूंक तो तयार आसा. तर लागीं सरया आमी बावळटान बरवशान मोगान ताका आराधन मान आमी करया. आमचो समय म्हणून आमी वळखुया. लागीं सरतां सोम्या, सांगतां तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावून विसरतां जिणये कोडसाण. संतोश जातां आमी घेवन तुजें दर्शन. साक्षी तुका आमी तुज्या नमो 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 जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनाशा. सुडवंदरा, नमो नमो सुडवंदरा, सक्रामेंतान आमकां रक्षा. सक्रामेता तामकां रक्षा. आमचे दोनी हात बारे आनी म्हणया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनासाय. उंड्या रूपाली पोनाशा. आमच्या सुडवंदरा, नमो नमो सुडवंदरा, सक्रामेंतान
Sacramentan tamka raksha. Sacramentan, Sacramentan tamka raksha. oi sacramentan, Sacramentan tamka raksha. हमें स्तुति करें आराधना करें हालेलुया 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 sacramentan tamka rakonashas आमकां पळोवंच आमचे संगीत सदांच ओ प्रत्येक तरान कश्टाक कंतांत आमकां निवारच आमकां संगात दिवचे आदार आनी सैत दिवचे आमचेर एक आमचेर एक तत्वार सगळे घाण घेवन बेसांवां बरीत कुरपे बरीत करचे आमच्या सुमयानी सर्वोत्तमान तुका महिमा तुका आराधना हालेलुया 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 कीर्तन 30 आणि 4 19 आणि 20 वळ कितल्या पुर्बेची ही उतरां ह्या कीर्तनान 2 वळी आमकां सांगतात कीर्तन Psalm 34 verses 19 and 20 नितीवोन मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पर ताका निवारता सगळीं ताची हाडां तो राखता तांतले एक पुर्या मोडोवन वेचना एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यात कश्ट तत्वार आमकां सुखानांत जेजुकी ह्या काळार आमी आसा प्राचीत काळार भोव लागीं आमी जाता भगवंत हप्त्याक आनी जेजूचे कश्ट आमी नियाळटा जेजू बरें करीत गेलो ताणें कितेंच वायट करूं ना पाप करूं ना तरी ताका विरोध पण कश्ट खुरीस सुकल्ले नात आज आमकांय पूण आमचे सवय आमचे मुखार गेल्लो समय देख दिता आमकां कृपा आनी आधार दिता आमचे सवय तो आसा कश्टांती आसा आमकां जैत दिता आमचेर एक कश्ट जैतांत तो बदलिता आज सुमयान आमचें तें कितें केलां तें सगळें वळखून आज पर्यंत ह्या घडये पर्यंत आमचेर कश्ट आयले जाल्यारय खोट्यांत जावन आमकां जायतें सोसूंक मेळ्ळें जाल्यारय त्या सुमया मरीस सुमयान तें सगळें जैतान बदलिलां आसाचेर आमी दिश्ट घालया आनी ताका अर्घां दिवया ताची स्तुती करया ना केवल आमच्या सुखान बगार आमी कश्टांत ती सुमयाक अर्घां दिवंक जाय सुमयाची स्तुती करूंक जाय समय आसा म्हणून आमी परगटूंक जाय ताचेर आमची दिश्ट घालूंक जाय आज तेंच आमी करया ताका पळोवया ताची स्तुती करन आमी गावया गीत I2 पेज 177 सदां काळ सर्वेस्परा तुजी स्तुती हांव करतां सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतेली सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतेली ताचेर नोंदलाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली ताचेर नोंदलाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया वय निरंतरी ताळी बिडोवन संतोषान स्तुती करया ताचे सावळेन आमी रावया ताचे कृपेन आमी जियेवया तसो मोग करया सुखांत तशें दुखांत कश्टांत तशें संकश्टांत कित्याक तो आसा तो पळयता सगळें सांबाळटा तो आमकां राखता आनी निवारता थोड्या तावन वायटा तावन ह्या संवसारांत जायती कंत बेजाराय जायते कश्ट आमकां सोसूंक मेळटा दूख
ते सगळें सैतानाची ते सगळें सुमी काढता कित्याक ताणें जैत वेला तो आमकां जैत दिता सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काढता नीतिवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता वय सर्वेस्पर आमचो देव कोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काढता नीतिवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लायात तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली ताचेर नदर लायात तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळें तुमी जियेया ताचे सावळें तुमी जियेया ताचे कुरपेन तुमी जियेया ताच्या मोगान तुमी जियेया हालेलुया हालेलुया आमी स्तुती करया स्तुती करन ताची कृपा ताचो मोग ताची सावळी ताचें रक्षण असो आमकां दिता आमच्या कश्टांत तो आसा आकांतांत तो आसा आमकां पळयता आमचो हात तसो आमचेर आसा तसो हात आसतना आमकां भेना तो निवारता जैत दिता सगळें तो जाणा He knows everything आज आमच्या जिवितांत कितें जालां ताका कळीत आसा ताका स्तुती करया हालेलुया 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 Lord we thank you we praise you we glorify you we bless your name Marcelo तुझे नाम सदैव जावं तुका महिमा जावं हालेलुया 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 Lord thank you Lord thank you Jesus वैमगचनाव आयचो दीस शुक्राराचो दीस प्राचीत काळार वा हरी एका वर्सा वा हरी एका हप्त्यान शुक्राराचो दीस समयाच्या कश्टांचो दीस जावन आसा समयाचे कश्ट नियाळसो दीस द पॅशन ऑफ द लॉर्ड आयच्या पयल्या वाचपांत जानवायचो ग्रंथावसवर 2:12 वळो आमकां देवाचें उतर अशें सांगता विजडम चॅप्टर 2:12 प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता वय खोटे मनीस सबारपुडी आमचेर कोण प्रामाणीकपणान जियेता सतानितेन जायते गुटमोळ करतात आनी ताका लगड काडूंक कडी जावन प्रयत्न करता संवसाराची रीत ही मगच्या ह्या संवसारान सबारपुडी अशें जाता वय नितीन सतान जियेतल्या एक सवाली आमच्या मतींत उदेता हांव बरें करता हांव समयाक लागीं आसा सो समयाचो इतलो मोग करता मागता तरी बऱ्यांक कित्याक कश्ट ह्या संवसारान वाय डू गुड पीपल सफर एंड द इवल थ्रायव खोटेपण करतले ते सगळे तेंगे ते उदार जातात एक रितीन एक संवसाराच्या रितीन पळोवन आमी पळयल्यार तांकां कांय ना ते सुमा बिंदास आसा आमी म्हणटा पळय मगाळ बाबा आनी बरी पूण तें संवसारी रितीर जालें हेब्रेवांचें पत्र अवसर 12 तिसरी वळ देवाचें उतर आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा पळय हेब्रेवांचें पत्र अवसर 12 तिसरी वळ कितें म्हणटा कोट्या मनशांत हांव कितें सक्कड जेजूक सोसूंक मेळ्ळें ह्या विशयान तुमी चिंतून पळया कोड्या मनशांत हांव आमच्या समयाकच सोसूंक मेळ्ळें ह्या विशयान तुमी चिंतून पळया देखून देवाचें उतर थंयसर मुखार म्हणटा देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय
तुम्ही धैर्य उणें कर तुमचे झूज अर्द्यार सोंसचें न्ही आमी झुजोंक आसा ह्या संवसारान सोम्यान आमकां मिसावान गेला ह्या संवसारान सोमी आमचे सोमे आसा आमकां सोडून जालें अनाथ करून तोय आसा देखून खोट्या धांवन वा कसली खंत बेजाराय कालय आमकां सोसूंक मेळ्ळें खोट्या मनशां धांवन म्हळ्यार आमचो दुस्मान आमची मनशां न्हय जावं आमच्या कुटुंबाची शेजारची वा खंय आमी आसा काम करता वा संबंद कसले ती आमची दुस्मान न्हय आमचो दुस्मान एकलोच तो जावन आसा देवचार आमकां सोम्यातान पयस करूंक मस्त प्रयत्न करता पूण आमी सोम्याक चिडकोन रावल्यार सोम्याक कितें जालां तें आमकांय जाता पूण सोम्याच्या समजुने भायर कितेंय जायना कित्याक ऑल इन द नॉलेज ऑफ गॉड ताणें सोडल्यार मात्र ताणें परमिशन दिल्यार मात पूण ताणें सोडल्यार तें आमच्या बऱ्याकच देखून आमचे कश्ट कोणाय तावन आमकां मेळोंक पुरो पूण आमचो दुस्मान एकलोच देवसार म्हूण आमी वळखतना पूण सोम्या देवसाराची वाट आमी धरिनासतना खोटें करतना आमी खोटें वा खोटें तशें चिंतिनासतना तशें करिनासतना सोम्याचेर देश घालून आमी बरें करतना सगळें देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करता इकडी बोर आमचे दोळे धांपया ह्या सक्रामेंताच्या सोम्याचेर आमची दिश्ट घाल्या आज आमकां कितें आसा कितें सोसूंक जावं आमची कंत बेजाराय कश्ट पिडाशिडा सकळ सोम्याक दिवया आमी दैट सांडचे नाका सोमी आमकां धैर्य दिता सोमी सगळें आमच्या बऱ्याक पडाशें करता रोमाकाराच्या पत्रान सोम्यान आमकां धैर्य दिवन ताचें उतर आमकां दिलां रोमाकाराचें पत्र अवस्वर 8:20 वळ ह्या शिवाय आपणसो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवन दिला तांकां सोर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हण आमी जाणा तर दीस कल्याण सोम्याचेर सक्कड आमचें सर्वस भेटोवन प्रत्येक जाण आज आमचे कश्ट आमचे तत्वार खंत बेजाराय कितेंय आसा सगळें सोम्याक दिवन सोम्याची कृपा आमी मागया एकंदर आमी गावया अशीर अंधकार जिनिये वाटेर खंडीत मेळटली सलवाने पूण भियेनाका सोमी आसा E67 पेज 147 अशीरंकार जिनिये वाटे खंडित मेळटली सलवोनी निराशेचे जिनिये संजे पतयेनी जाता नित्रानी तेदना उबान दोळे खुर्सा वयल्याक पोळे कोपान तारावंक रक्ता पुसून दुखां वाळे ओपून दी सोमिया काळजांतले कळवळे मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवस्ता विश्वासता मोग सांभाळता जियेता पळय सोमी सगळें समजता सगळें पळयता सगळें वळखता ताका साद म्हणलें कितेंच ना तो आमचो खरो मोग जावन आसा खुर्सार आमचे खातीर जीव दिवन आमचो मोग केलो आपल्या इश्टां खातीर जीव दिवचे प्रास तो मोग दुसरो ना म्हणून खरो मोग आमकां कळीत केल्लो दाखयलो आज सोम्याचेर दिश्ट घालया आज सोम्याक पळोवया कितलेय कश्ट आमकां आसतील कितलेय तत्वार आमकां आसतील तो सैतान आमचे विरोध झुजोंक पुरो आमकां झुजान सोम्यान घाला पूण आमकां ताणें सोडूना
आमकां आदार दिवन तो आसा, कृपा दिवन आसा. आमी ताचेर दीस केल्यार, आमी ताका चिडकून आसल्यार, आमी तसो आदार आनी कृपा मागून आमी मुखार गेल्यार सगळे आमचे कश्ट जैतान बदलितलो. देखून आज ताचेर दीस केल्या, आमी पयस गेल्या हांव तर फाटीं येवया. आमी सुमयात हांव आमचे मुखामळ पयस केला, ताका पाठ केल्या तर आज सकाळ आमचे तोंड दाखोवया. तो आमकां पळोवं, तो आमची दया करचो, आमकां मोगसूंचो, आमकां गुन्यांवकार करिना, आमकां तो केदींच निराश जावंक सोडिना. सगळे आमचे निराशपण, सगळे आमचे आमी कितें कंगाल जाल्या आज, आमी चिंता आमकां जियोंक नाका. जायतीं जाणां जीवगतेची चिन्नां चिंतून आसा, जीव होगडावची. आज भुरगीं तरणाटी काजारी सोडी जायतीं आमी पळयता वचता. मागे आमी आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर कोणेंच निराश जायनाय, कोणेंच जीव होगडायनाय. सगळ्यांनी बचाव जायचे हें सुमयाचें येवजन. हवायलां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओम तुज्या मापान हें सुमयाचें येवजन. पूण तो सोर येता सोरूंक, जिवेची मारूंक, वेभाड करूंक, त्या सोराक आमी इडें दिना जावच्या. पूण सुमयाच्या मोजनांत आमी आशाक मोगान आमी सुमयाक पळोवया, कृपा मागया सगळ्यां खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर, विविध राष्ट्रां हरी एक फुडारी समेस्तांनी बचाव जायचे. सुमयाचें येवजन हें मागया आमी आज. कितलोय ताचे तावन पयस वेशी, तितलोय पाटलाव करून येतलो. पातका कंदकान लिपतकसून लिपशी, जतनायेन सोदून काडतलो. कितलोय ताचे तावन पयस वेशी, तितलोय पाटलाव करून येतलो. पातका कंदकान तकसून लिपशी, जतनायेन सोदून काडतलो. बाळवून गेल्ल्या दिसा कळवून बक्षितलो. फाटले सगळे विसर फुडले दीस सारतलो. नव्या फुडाराक तुकावून पायतलो. मोग समजता, मोग बक्षिता, मोग बरवस्ता, मोग विश्वस्ता, मोग सांभाळता, जियेता, जियेता. आमचे दोनी हात बरे आनी मनी मोग समजता, मोग समजता. जेजू आमकां बक्षिता, मोग बक्षिता. सगळें बरें आसा, मोग बरें आसा. सगळें विश्वासा, मोग विश्वासा. मोग सांभाळता, जियेता. मी तुका कृपा दिवन आसा, जियेता म्हणया, जियेता. वय तुका उबारता तो सगळ्या कश्टांतले, जियेता. सगळ्या आकांतांतली तो तुका निवारता, जियेता. तर आमचे दोनी हात उबारया, स्तुती करून मागया सुमयाक सगळें भेटोवन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्तुती करून माग निरंतर. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गान तुका उगडा, तुका महिमा. सुमयान तुझ्या मोगान तू आमकां राखताय, सांबाळताय. त्याच मोगान आज तुमकां आमकां आशिर्वाद दिता. तुझ्या नांवान आज आमकां सुटका दी. सोर आमच्या वायटांतली, पातकांतली, हर एक बंदास बंदडेंतली निवार. In the name of Jesus, I bind all spirit of evil, sickness,
Every bondage be bound. आमकां आमच्या कुटुंबाचेर वा मगाच्या मनशां कोणा खातीर आमी आज मागता तांकां सुडका दी सोडून तुजी कृपा बघून तुजें धैर्य तुजें बळ आनी तुजें जैत आनी अनुभव करूंक सुम्या कृपा दी आदार दी ब्लेस हील डेलिवर सॅक्टिफाय आमी राष्ट्रां खातीर मागता खंय झुजां झगडीं आसा ती सगळीं शांती समाधानान बदलून तुजे रास तुजी कशी योजना जारी जावं आमच्या देशांत आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांनी मोगाच्या मनशांत we declare blessing in your name we declare peace in your name we declare the victory in your name Jesus today bless heal and deliver and sanctify everyone तुझे रास तुझी कुची योजना सुम्या जारी जावं सैतानाची दुश्मनाची हर एक योजना सगळी बंदी जाली जावं आनी अशें सुम्या तुका महिमा जावं we glorify you Lord हे मागणी हांव करता तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन आज आमी विविध सवा आमची बेटी हांगासर आयिल्लीं त्या सवा आमी बेटोवया जल्मा दिवसाचरण करची रॉल्स्टन वाज निड्डोडी Mr. Ronald Cornelio Santecatte Apollin Gonzalez Marvante Alex Lobo Australia Glenn Anthony Desa birthday तशेंच जोसेफ रोमियो डी सिल्वा सावंतवाडी प्रत्येक अर्गांदीमची तेसवा मिशेल आनी मेलिसा रोशनी सल्डाना बर्थडे खातीर अर्गां दिता लॅरी मस्करिनस दैवी काकुळदीच्या मनाक सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब मरियमायेच्या मनाक समसेतावन मायकल आलिस डिसोजा मियार कारकोळ लविशा डी अल्मेडा मिलाग्रेस सर बेसांवा मेळ्ळेले खातीर प्रदीप फर्नांडीस एग्जामान बरेंकन बरयल्ल्या खातीर कृपा लाभलेल्या खातीर रोशनी डिसोजा तशेंच लिओन बरी जानवाय देणे सुम्यान ताका फोव केल्ल्या खातीर डॉन बॉस्को त्रासी कुंदापूर प्रत्येक तेसवा हांगासर जायती तेसवा आसात आमची हर एकल्याची सुम्याक आमी भेटोवया ह्या मंदिराची प्रत्येक तरान आमी काल थावन हांगासर काजारी जोड्यांची रितीर सुरू केल्या तांचे खातीर मागया मुखल्या हप्त्यान करिज्माची विशेष रितीर 6 तारीखे थावन 10 तारखे पर्यंत आसा मागया ताचे उपरांत इंग्लिशांत आसा ह्या मंदिराच्या हर एक गरजां खातीर आमी गोवा वेचे आसा रितीरे खातीर त्या रितीरे खातीर आमी मागया प्रत्येक तेसांव सेलीन फ्रांसिस डेव्हलपमेंट ऑफ प्रोजेक्ट फॉर बिल्डिंग सून टू द बिल्डर टू ऑब्टेन ऑल परमिशन्स तशेंच सिल्वेस्टर प्रिमा मेलिसा मथायस प्रत्येक तेसांवा खातीर देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता उलगंदिल्ल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट रॉबर्ट वाज निड्डोडी देवादीन क्रिस्टिना आनी सिम्प्रीन आरान्ना देवादीन मार्सेलिन डिक्रूज बेळमान Juliana de Souza, देवादीन सेलिन डिकॉस्टा देवादीन विन्सेंट लोबो आनी कुटुंबान चलिल्ल्या लोबो कुटुंबान चलिल्ल्या सुमे संध्यां खातीर 17th anniversary of Mrs. Benedicta de Souza birth remembrance देवादीन आग्नेस लोबो तशेंच देवादीन राशेल विल्मा लोबो ते सावन सुवे आमची ते सावन भेटोवन दिंबिगल्या सुमेची बेस्ट सावन आमी चोवन घेवया म्हजें नांव दिपा हांव मुडबिद्रे फिरगजीची हांव पयल्यान पयले देवाक अर्गां दिता म्हाका ह्या जाग्यार येवंक आनी बरी एक न्ही एक बरी रेतीर करूंक फावो केल्ल्याक मस्त तेंपात हांव चिंतून आयिल्लें हांव पाद्रपाचें हें हाफ एन आवर एडोरेशन आनी मीस सदां 5 वरां आयकतां 5 वरां येतना हांव ऑन करतलीं आनी हांव मोबायलार आयकतलीं ते दळ हांव चिंततालीं हांवें वसाचें आनी तो भाव वासप वचतालो हांव चिंततालें हांवें ते वसाचें एक रेतीर करीचें आनी एक वासप वसाचें आनी म्हजें एक मेन एक जावन आसा स्टेज फियर
हांव मस्त उलयतां सगळ्यांनी ते बसून मस्त वाचता आनी पूण हांगा स्टेजीर येताना म्हाका फुल्ल कंपनी येताली आतां इल्लेशें एमोशन जाता तसो हय परत तुमी पळयलां आसतलें पूण म्हाका एक मस्त आशा वसाजे वासाजे म्हजे बँक काडीजे म्हूण पर्सनल जावन हांवें पाद्रापाक सांगलें म्हाका वासिजे पूण म्हाका बेन दिसता म्हजे पासत मागा पाद्र हय पाद्रापान सांगलें तुवें चिंताय आमचे हात पांय कामतात तूं वचू बरें वयर सकयल श्वास काडगे ऑक्सिजन उणें करनाका आनी तूं गेल्यार मात्र तुजें धैर्य तुका धैर्य येता बेन दिसना म्हणून हांव गेली इल्लें फस्ट इल्लें बेन दिसलें मागीर मागीर समाज जालें इल्लें ब्लँक जालें आनी जावंक पुरो सगळ्यांकी पूण सगळ्यांनी येवन वाचल्यार सगळ्यांकी धैर्य येता फस्ट इल्लेशें बेन दिसता मागीर हांव रेतीरेक मस्त आशा आसली पूण थोडे अडकळी आशिल्ले घरांत कुटुंब म्हणटाना येवंक जावना पूण ह्या फावटी हांव सगळें सांडून म्हजें घरचें काम कुटुंब भुरगीं म्हजीं पयस पयस आसात म्हाका एक बरो अवकाश मेळ्ळो घरा एकलींच आसा आनी आयली हांव देवाक अर्गां दिता बऱ्यान रेतीर जाली म्हजी आनी म्हाका पांयाचे इल्लेशें नी पेन आसा डॉक्टरान सांगलें दिंबी घालनाका सकला बसनाका म्हणून पूण हांवें हांगा दिंबी घाली मागीर सकलाय बसली म्हाका कांय पेन जावना आनी इल्लेशें न्हीद येता म्हणून बेन दिसतालें सकाळीं 5 वरां उठून आयकतालें मागीर हांवें इल्लें मदें न्हिदचें आशिल्लें वेगळी उठ्ठाली त्या देखून पूण हांगा इल्ली जेम आयल्यार फस्ट दीस इल्ली जेम आयली मागीर येवना बरें जालें मस्त बरें जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळये भेटोवन देवा गर्गांनी होगलावती बरी भलायकी मेळ्ळी आनी विशेष होय प्रेरण मेळ्ळें मस्त देवाचो अनुभव जालो हांगा येवन हालेलुया मागीर म्हजी म्हाका मस्त खुशी म्हूण सांगल्यार एक स्टेज फियर एक गेल्ल्याक हालेलुया मागीर हांव देवाक अर्गां दिता म्हाका बरें कुटुंब दिल्ल्याक आनी हांव तें बसून चिंततालें हांव बसून हांगा पांय हालयतां पूण हांगा पाद्र्याक येवन 2-2 घंटे रावन करतात खंयच्या सक्तेन ते करतात निज जावन पवित्र आत्म्यान भरल्यात ते बसून बसून आयकूंक भंग जाताना पांय हालोनशे अशें एक्सरसायजांनी पुरा जातालें म्हणजे सूज येना जो म्हणून पूण पाद्र्याप तेगी पाद्र्याप पोर पाद्र्याप तांचें नांव कितें तेवढं आसा फादर वॉल्टर फादर मार्क मातयास तांकां मस्त कोंकणी येताली तांकां पळयतना म्हाकाच बिरबो दिसली लास्टाक ते जायना म्हणून गेले तितले आसोनी तांणी केल्ले तुमकां मस्त थँक्यू फॉर दॅट अर्गां जेसू होगडाप जेसू थँक्यू कोणाकी भिरांत दिसता जाल्यार येया 4 दिसाची रेतीर केया करा आनी एक वासाप वयर वचून वासा फस्ट बेन दिसता जावंक पुरो इल्लें कामता पूण हांगा कांय ना हांगा आमी 25 जाणां आसा आनी म्हाका अशें भोगलेंगी एक कुटुंबूच हांगा आसा जॉयंट फॅमिली बरी प्रेज द लॉर्ड This is the testimony for my friend. Her name is Molly Roy Franklin. It was not happened in this week. It is some months back. She was not well. She had some fibroids in her breast. That is some 5 years back. And during this Holy Week season in the month of March, suddenly on one first Friday, she fell sick. She knew that there were some fibroids, but she did not know it was cancerous. And she was very scared. After that, she told all of us, we are all parish council members in my previous parishes. She did not have funds, so she kept quiet for all the 5 years. And suddenly, on a first Friday of Lent, she got this pain. Then she told us. So we said, see, whatever has happened in the past, you forget. Now you go for the treatment, do all the tests. She did not have funds, so all the parish council members and her community leaders provided funds and she did her test. The Lord is good, all her tests were normal. She did not have any problem. Then the final test was PET CT scan. When the PET CT scan was diagnosed in the month of April, it was that she had breast cancer. She was scared, but she prayed. At that time, we all were also a little bit scared. But she's a very loving and a very kind-hearted lady. So we all prayed for her. At that moment, I know Father Abu very well. He's a family priest. So first thing, my mother called up Father Abraham and told him that we need to pray for Molly Roy Franklin. She is suffering from this thing and we will be operating on. At that same moment, I go to Navina to Mahim, a Lady of Perpetual Succor. I put an intention over there. At Don Bosco's Mary Help of Christians, I put an intention over there and we prayed. The next week, she was operated and her one breast was removed. She was still in pain. After 5 days, she was discharged. The treatment went for 2-3 weeks. She had to come for the
the bandages had to be changed and all. And after that, she had to do the test. After near about 3 weeks, she had to do the second PET CT scan. And finally, it was revealed that all her cancer is gone and she is hearty and healthy. Last 2 months, she went to Kerala and she came. One day, she will be coming with me to this place for the retreat. And on behalf of her and her family, I like to thank all the prayers were at the Divine Retreat Center, which was made for us. She is healed. She doesn't have any point of cancer and she is okay. Praise the Lord. You did not tell your name and where you come from. And also your experience this time. Tell it briefly. My name is Anita. I come from Bombay. Yeah, I came for the retreat. It is for my family. After the first day, everybody in my home told me, you will come back home again. You won't sit for 5 days. I said no. Next day, I had got some throat infection and I was thinking I'll go back. But I prayed, I took medicines and I'm fine. And I attended all the days of the retreat. Thank you. गीत नंबर ये 7-8 ये 68. संतोषाची गीता गाऊन सोम्या मी येता वेदी बोटी तुझ्या मी रावता काळजा मोनान एक पोटा अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापाकाच भेटयता बापा आमी तुजी भुरगीं विसना आमचेर सदां मोग तुजो उदार पातकांत पडल्यारी पोपय सरल्यारी भोगसूंक सदां तयार आसाय वळखाक उलदारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्ताय मुगाळ भावनो आणि बहिणीनो शुक्राराचो दीस सुम्याच्या आपाशांचो आमी उडास करता. आयच्या वाचपांनी तो सुसंदेश आमकां मेळटा. कश्ट आमकां सुखानांत हेरांत हांवन कोट्यांत हांवन विविध तरांनी आमकां मेळटा त्या संवसारांत पूण सोमी आमचे सवय आसा. ताच्या खोबरे भायर जानवाय भायर ताच्या परवनगे भायर कितेंच जायना. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमकां समर्पण करया. आमचे कश्ट आमचे तत्वार आमची रियेक तेसवां सोमी आसा म्हणून ताचे देह आमचो बरवसो वाडो सोडो सर कश्टांतली तो आमकां राखता सांबाळता निवारता ह्या खातीर कृपा आमी मागया. सबार पोटी कश्ट येतना आमी सुम्या विरोध कितेंय म्हणलां शीण उसारलां दुबाव केला ताचे तावन योजना तावन पयस गेल्या ती सर पथकां वळखोवया. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसाने मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बगसाने दिवच्या तुका बापान धडला सुम्या काकुळटकर सुम्या काकुळटकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळटकर क्रिस्ता काकुळटकर आमचे पसोत विनाती कक्षाक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकुळटकर सुम्या काकुळटकर सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा आमचे सैम जखमी आनी असक्त मनजाना जावन आमकां भलायकी आनी घटाय दिवन नवी करूंक गरज ते उपाव तूं आमच्या हातान घालताय. दिनवाशी आनी संतोष बरीत काळजान ते आमी घेता आनी तांचो फळ आमच्या भक्तिवन जिणेच्या नव्या सालीन दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जाणवयेच्या पुस्तकांतले वाचप. अविचारी चिंतनांनी बरोवन आपणा मदें ते म्हणटात, आमचें जिवीत मोटवें आनी कश्टांनी भरलेलें. मनशाच्या मरणाक वखद ना. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमच्या सालीक तो आड रावता. धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बाडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता. तो आमच्या चिंतनाचो केणणार जाला. ताचेर एक दीस घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना, कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाच्या साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात. आमी नीच म्हूण तो लेखता. अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या भाशेन आमच्या वाटा तावन तो पयस रावता. प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापूय म्हूण बाडाय करता. ताचीं उतरां करी की म्हूण पळोवया, ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया. अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखीतल्या. लजेच्या मरणाचें फर्माण ताका दिवया, कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हणून ताणेंच आमकां सांगलां. हीं तांचीं चिंतनां, पूण तीं सगळीं वांकडी, कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुर्डें केल्यांत. देवाचे गूट तांकां समजनात. भाग्यवनपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवसो ना. निश्कळंक आत्म्याक इनाम आसा म्हणून तांकां पातयेणी ना. देवाचें उतार्यें. देवाचे बडोपकार. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास नाश करता. नितीवंताच्या बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतलीं निवारता. श्लोक. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो कंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतांक मेळटा ते कश्ट दग्ध जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पर तांकां निवारता. श्लोक. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. सगळीं ताची आडान तो राखता. ताचें एकच एक आड लेगून मोडूंक तो सोडिना. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पर राखता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतेल्यांक तो केदींकच शिक्षा लावचो ना. श्लोक. खंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. उंड्या उर्वी मात्र मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भय सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसो जुआं परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या. त्या दिसांनी जेसू गलिलेयान भोवंक लागलो. सुदैव ताका जिवेशी मारूंक सोदताले देखून सुदैयांत हेने तेने भोवंक ताका मोन नातलें. सुदैवानी सलोवची तंबाची परब लागीं पावली. पूण ताचे भाव परबे गेल्या उपरांत तोय गेलो. उक्ती न्हय बगार गुप्ती. जेरुसलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकोन म्हळें, ते जिवेशी मारूंक प्रयत्न करनासात आकास न्हयवे. तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात. होच क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां काय. तरी हो खंयचो म्हूण आमी जाणाव. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो म्हूण कोणाकय कळीत आसचें ना. देखून देवळान शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हणून तुमी जाणात. म्हजे सकी हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सतैवंत. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां. कारण ताचे तावन हांव आयलां, ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्यार ते ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, शुक्रार जेजूच्या कश्टांचो नियाळ आमचे कश्टी आमी जेजूक दिता. आयच्या वंजलान पळया, जेजूक धरूंक सोदतात पूण ताचेर हात तांकां घालूंक जावं ना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक ना. आमच्या जिवितांती आमी पळयल्यार कश्ट सुखानात. कश्ट विविध तरांनी येवंक पुरो. कारानां जायतीं आसात. पयल्या वचपांत आज पळयल्यार कारान वायट मनीस प्रामाणीक मनशांक कालें गुटमोळ मांडावळ करून ताका कश्टान घालया म्हणून एक तराची मांडणी करतात. पूण देवाचें उतर आमकां स्पश्ट करता, देव आमचे सवय आसतना आनी आमी देवा सवयेंची येतना कितले कश्ट आयल्यार ताच्या समजुने भायर कांय जायना. देवाच्या समजुनेंत आसा आनी देवान सोडिल्ले करीत आमचेर हात घालूंक कोणायकी जायना. देव सराकी ना. जेजून जा की देवाचो पूत. तांणी चिंतलें, तो मनशा दृश्टीर पळयलें ताका, तो कोण खंय तावन आयला आमी जाणा म्हणून. जेजू स्पश्ट करता, ना, हांव जाणा हांव कोण, हांव खंय थावन आयलां. आनी तो उक्त्यान सांगता. जेजू केदाळाय भियोना. जेजून देवसरा कितें दिवना. आपूण देवाचो पूत न्हय म्हणून ताणें केदाळाय सांगूंक ना, चिंतूंक ना. आज आमी जर तर देवाचीं भुरगीं आनी देव आसा, ताच्या कृपे आदारान आमी जियेता. कितले कश्ट आयल्यार व्हडणी सगळे देव जैतान बदलितलो. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, मागया. ही कृपा आमकां जाय. मनशा दृश्टीर आमी पळयनाय, संवसारी दृश्टीर आमी जियेनाय. जेजून म्हणा, तुमी संवसारांत आसात, संवसाराचे न्हय. संवसार तुमचो द्वेश करता, म्हजोय तांणी केला, पूण धैर्यसाणी नाकात. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. हर एक देवाचीं भुरगीं संवसाराचेर जैत व्हरतलीं. आनी ह्या खातीर आज ती कृपा आमचे खातीर सुमेस्तां खातीर ह्या बलिदानान मागया. आमेन. स्वीकार कर ये बापा काणीक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. पोंड्या वायना सवे तुका भेटोवची. क्रिस्ता कुडी बदल काणीक आमची. स्वीकार कर तू ये बापा काणीक आमची ये धन्या. स्वीकार कर तू ये बापा काणीक आमची ये धन्या. स्वीकार कर
करक तू ये बापा कानिक आमची धन्या. म्हज्या बाबीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयस सेवेच्या अदबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. भोव पवित्र बापा आमच्या मोगाळ बापा सगळ्या पवित्रतायेची तूं सर ह्या यज्ञाच्या पदवेन आमकां पातकांतली सुटय आनी नितळ निर्मळ काळजान तुजेशी येवंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनात ऊंस उबारताय. वेगवेगळे सुगूण तूं वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचें इनाम तूं आमकां दिताय. त्यास जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस एक हाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारूतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सौंडो आनी सर्वांची काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची कुडनगत सवतेल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जीवनपण सबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्त सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरे देवाची माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन दम दुता आनी सोर कणी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ जुजय फ्रेनार मेर्सेसचे मार्तीर भाव ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफात सगळ्या भक्तां बराबर
ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी सदांच प्रतीक तर आमच्या कश्टाक अंतांत आसा आमकां राखता सांबाळता निवारता तर आमकां समर्पण कर आमचे सर कश्ट गरजो भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्याची वितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागन आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली पिडेशडेंतली खती बेजारायंतली हरी एक बांदपास बंदरेंतली आमकां राख सांबाळानी निवार आनी सर आकंदांतली आमकां वाटय. त्या स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक एक घडी आमी शांती खातीर मागे आमच्या काळजांत कुटुंबांत संबंधान गांवांत देशांत सौर राष्ट्रांनी शांती समाधान स्थापन जावं. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनबतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या कश्टांक आतां सदांच आसा आमकां राखता सांबाळटा निवारता. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. येसू मिया दयेन येसू मिया म्हज्या काळजाच्या पिडारा तुजे शिवाय नाकाय उपाय तुझा म्हज्या काळजा सोरा. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा जेजूच्या मली कुडी रक्ताच्या बलिदानान मरणांतले उतरोवन आमी जिविताक पावता आनी जेजू सारकें दिसान दीस अदीक पवित्र जायत वेता. ताच्या बळान आमच्यो आदल्यो पातकी साली सोडून आमकां मेळिल्लें नवें जिवीत सतनायेन सांबाळूंक आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. मगचनो पल्यांचो सोनवार 5 तारीख हांगासर विशेष खातीर कुटुंबा खातीर काजारी जोड्यां खातीर आसा. ब्रदर प्रकाशी सकाळीं हांगासर येता, देखून तुमी येया, हेरांक आपोवन हाडा आनी रेतीर समेस्तांक प्रत्येक तरान काजारी जोड्यांक कुटुंबांक विशेष बेसांवांची कृपेची जावं. वचून येयात, जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुर्सा बगलेक म्हाका दवो, तुजो शेजाव रावच्या गावे. देवता थंय तावन कुरपेशिवो, रावोन तरी तुजे सवे. कुर्सात हांव पातयेनी दवरता, पिळे शिळे कश्टां दुखां हांव कुर्सा पोटलून धरता.